बट फर्नांडीस मोर्जेकार सध्या आमी मिलाग्रीक करत आसा मोर्जे सगळे माय मोगाचो येवकार सायबीर माय तशेंच हांगा मिसाक पण येतात देवाक भेट दिवंक येतात आनी थँक्यू म्हणटा आमचो बाब निवृत्ती शिरोडकर कित्याक ताका चिंतप येयलें की जे आमच्या मोर्जेन जे गोंयान जात्रा फेस्तां जातात जावं तो बाबडो तो एडवर्टायजमेंट करता आनी लोकांक पावता की बाबा अमके सुवातेर कितें कितें जाता आनी ह्या इगर्जेक तशेंच आमच्या फादरीन सांगलेले चर्चीचे 125 ताका वर्सां जाल्या म्हणून आनी संडेक येता त्या संडेक फेस्त आसतलें जाय तो बॉम्बेचो लोक येता जे कोण सैरे बिरे आयज भेट दिवंक येता आयज सायबीण माय कडेन आयज आमचो लोक नयना पासून चालू आहा नयना चालू आसा आनी जो आयज इकडे आमी भेट दिवंक येता देवाक आनी तशेंच आनी सेकंड म्हटल्यार जे ती कितलींच वर्सां जाल्यान ती फादरींग जावं आमच्या जाणट्यांक ताका खबर आसा आनी एकूच मागता एकवटान रावात कित्याक आयज एकवटान रावच्या देवा बरोबर आयज तुमकां आशिर्वाद मेवतलो आयज तुमी पळयतल्यात गोंयांत आयज कितें जाता ह्या संवसारान ह्या देवाक पावर आसा आयज देवाक उलो मारल्यार देव पावतलो आनी तशेंच सगळ्यां कडेन मागता फेस्ताक सगळे जाणांनी बरें एन्जॉयमेंट करचें बरे भाशेन प्रार्थना देवाची करची देव बरें करूं. केन्ना फेस्त जाता ते सुरू आयताराक आयतारा दीस सकाळी कितें आसता पयलो मीस केन्ना आसता पयलें 7 7 सुरू मागीर व्हडले मीस आसतले हां ते व्हडले मीस केन्ना 10 10:30 म्हटल्यार 11 जातले 10:30 कुर्सां आसतले हां ओके मागीर ते आमचे भायल्यान चणेकार आसतात खेळोवपा घेवन येतात भुरग्यांक तेंका कोणाक सॉफ्ट ड्रिंक जाय तेंकां तिकडे आसतात भुरग्यांची खेळणी आसता ओके जायतो लोक येतात मेवपाक आसता